भाग्यवान कुर्सचे गुरुवे निवार आमच्या देवा आमच्या दुश्मनांतले बापाचे पुत्राचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. सोम्याच्या बडव्यान मरे एक बरी खबर हाडली आणि पवित्र आत्म्यावर भीती गर्भेस झाली. नमान मरे कुरपेंबरले सोमे तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाची माय आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. अबळे सोम्याची साकन तुझ्या शब्दाप्रमाणे म्हज्या थंय जावं. नमान मरे कुरपेंबरले सोमे तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाची माय आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आणि देवाचो पूत मनीस जालो आणि आमच्या मदेशी येलो. नमान मरे कुरपेंबरले सोमे तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाची माय आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भाग्यवंती देवाचे माये आम्हा पसत विनंती कर ख्रिस्ताच्या पासण्याक आम्ही पावस जावच्या खातीर प्रार्थुया. ये सोम्या फुडव्यान बरी खबर दिल्या वरवी तुझ्या पुतान ख्रिस्तान मनुष्यपण घेतले आम्ही जाणा जाल्या. ताच्या कष्टांनी कुर्सावरवी जीवनपणाच्या आनंदाक आम्ही पवसे तुझी कृपा आमच्या अंतस्करणी वोत म्हण मागता. त्याच ख्रिस्त आमच्या सोम्या मरिफात आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक देवा गेल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गीचे देन म्हाका दिलाय. तुझे तबेन म्हजी मोत उसवाडाय म्हाका राख सांबाळ चलय आमेन. आमचे बापा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं तुझे राज आमकां तुझी खुशी सर्गात जाता तशी संसारांत जावं. आमचो दीस पडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमचे सुकलेल्या बक्षितां तशी आमची पदकां बगस आनी आमकां ताळ्या पडत दिनाका पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मरे कुरपेंबरले सोमे तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाची माय आम्हा खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक आमेन. ह्या सकाळीच्या वेळार देवाचे उतर आमकां म्हणटा आयझाया चॅप्टर 65 वर्स 24. ताणी उलो मारच्या आदी हांव जाप दितलो. ताणी उलो मारच्या आदी हांव जाप दितलो. परत देवाचे उतर म्हणटा ती उलोवन आसतनाच हांव आयकतलो. ती उलोवन आसतनाच हांव आयकतलो. आज तुमी कितें करूंक चिंतला कितें उलयलात आत खंय वचूंक चिंतला खंयचे काम हाता घालून चिंतला हे सगळे देव जाणा. देवाचे आमकां आपूर भायर म्हणटा सकाळीच्या वेळार ताणी उलो मारच्या आदी हांव जाप दितलो. हांव जाप दितलो. ती उलोवन आसतनाच हांव आयकतलो. ती उलोवन आसतनाच हांव आयकतलो आनी ताणी उलो मारच्या आदी हांव जाप दितलो. आज जे कितें तुमी हाता घालून चिंतला सगळ्या कामाचे त्या सोम्याचो आशिर्वाद देवून येतलो. त्या खातीर ही सकाळची वेळ घडी आमी सोम्याच्या हातान समर्पित करया आनी त्या सोम्या लागीं मागया सोम्या तुज्या भोव भाग्यवंत अमोलीक रक्ताचें संरक्षण आज मोचेर वाळून येवं दी म्हणून एक घडीभर आमचे दोळे आमी धांपया आमचो हात आमी उक्तो दवरया. ह्या सकाळीच्या वेळार त्या देवा अर्घ दिवया आनी म्हणया सोम्या जेजू सकाळीच्या वेळार अर्घ दिता हांव तुका अर्घ दिता वाकणटा हांव तुका वाकणटा दिन वाजता हांव तुका दिन वाजता सोम्या जेजू सकाळीच्या वेळार भोव भाग्यवंत तुज्या भोव भाग्यवंत रक्ताचे संरक्षण मागून घेता हांव मागून घेता सोम्या जेजू मोजेर भुरग्या बाळांचेर घराबेचेर म्हज्या सर संदेचेर म्हज्या कुटुंबाच्या सर संदेचेर वावराचेर म्हज्या वावराचेर तगलवेच्या कामाचेर रक्ताचे संरक्षण तुझ्या रक्ताचे संरक्षण लाभय सोम्या ह्या वेळा लाभय सोम्या जेजू सोम्या जेजू पवित्र आत्म्यान तुझ्या पवित्र आत्म्यान बर सोम्या म्हाका बर सोम्या हालेलुया हालेलुया. जेजू ताजा मेर गरीबी आयसो दीस ताणें आमकां फोव केला. आयसो दीस आम्हा सर्वांचो आमचो आशिर्वादाचो आनी बेसांचो जावन देव मागया. सर्वेस por देवाकास दिन वासून गावया दिसायचो बोवडतो उल्हासान गावया. सर्वेस por देवाकास दिन वासून गावया
दिसायचो बोवडतो उल्हासान गावया महान कार्या केल्यान सर्वेस पोरान विचित्रां केल्या ताच्या उजव्या हातान मोरचो नांव वाचतलो जियेतलो अद्भुतां ताची सगळी वर्णितलो सर्वेस्पोर देवाका दिन वाचून गावया दिसायचो बोवडतो उल्हासान गावया म्हजें नांव नेमा. हांवें विजा खातीर एप्लाय करूंक चिंतून आसलें. त्या विजाक चड पयशे दिवंक आसले. आमचे लागीं पयशांची चड अडचणी आसली. त्या देखून हांव सकाळीं दनपारां सांजेची मागणी निरंतर आयकून आसली आनी आराधनांत आमचे सगळे कुटुंब भाग घेवन आसले. ते वेळा अचानक म्हणलें बरें म्हज्या कजिनान फोन करून हांव सगळें पे करता तूं एप्लाय कर म्हळें. मागीर हांवें विजा खातीर पटिशन घाल्लें. म्हाका वाक्य कीर्तन 121 वर्सेस 2 and 3 आनी कीर्तन 91 वर्सेस 15 दिले. हांव ते निरंतर रिपीट करनासलें आनी आमच्या कुटुंबाच्या सांद्या लागीं आनी इश्टा लागीं मागणें विचारलें. आतां म्हजें विजा आयल्या हांव बऱ्या रितीन वचून पावल्या. त्या देखून हांव धन्य देवाक काळजांतल्यान अर्घां दिता. अर्घां तुका जेजू, होगळां तुका जेजू, महिमा तुका जेजू. थँक्यू जीसस. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया हालेलुया. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. हांव लिना बंबयतान उलयतां. म्हाका ताळो मस्त म्हजो दुखतालो. मस्त ताळ्यान दूख आसलें. कितले वखद हाडल्यार ताळो दूख म्हजो बरें जायनातलें. हांव दनपाराच्या आराधनाच्या टायमार सक्रामेंताक हात धरून सद्दां मागती आसली. आतां म्हजो ताळो दूख एकदम बरो जाल्लो आसा. त्या देखून हांव म्हज्या जेजूक आनी मरियमाक काळजांतल्यान अर्घां दितां. तशेंच मिसां काम करतले हरियकल्या पाद्री भावांक आनी सगळ्यांक ब्रदर प्रकाशान ताच्या टिमा सगळ्यांक हांव बरें मागतां. तो जेजू तांकां आनीक मिसां कामांत धैर्य दिवन दी, आशिर्वाद घालून दिवन मागतां. हालेलुया हालेलुया हालेलुया. प्रेज द लॉर्ड प्रेज द लॉर्ड. थँक्यू जीसस. प्रेज यू जीसस. या सकाळीच्या वेळार म्हज्या मोगाचे न्हू सांगाता मेळून देवाची उतार आमी आपूर बाय कीर्तन 20 आणि 3 23 कीर्तन आपूर बायर आमी सांगाता म्हणून म्हणया वेळार सर्वेस्वर म्हजो गवळी कांयच म्हाका उणें ना. 5व्या सर्वाच्या मैदानाचेर विशय घेवंक तो म्हाका दिता. शांत उदका लागीं तो म्हाका व्हरता. म्हज्या आत्म्याक नवो जीव दिता. आपल्या नांवा खातीर तो म्हाका नितीचे वाटेन चलयता. काळक्या फालक्यांत हांव चलां तरी कसलेंच वायट हांव भियेना. कित्याक तूं म्हजे सवे आसाय. तुजो दांडो आनी तुजे भेद म्हाका धैर्य दितात. म्हज्या दुस्मानाच्या दोळ्या मुखार म्हाका एक मेज तूं मांडटाय. म्हजे माथे तेलान मागताय. म्हजे पात्र भरून वता. सगळ्या म्हज्या जिवितान दया आनी मोग म्हाका खरेंच सांगात दितली. सर्वेस्पराच्या घरांत हांव सदां काळ रावतलो. परत 2 टेस्टिमनी आमी आयकुया. त्या सुमयाक आज आमी अर्घां दिवया. प्रेज द लॉर्ड. हांव सोनिया पिंटो बॅरीन तावनू. हांव म्हजी साक्स दिवंक आशेतां. फाटल्या 4 वर्सां पयले हांव पडून म्हज्या दाव्या पांयाचो दोनी हाडां मोडली. उपरांत सर्जरी करून म्हज्या पांयाक रॉड घाल्ले. देवाच्या दयेन हांव बरी जाल्ली. पूण 2 वर्सां उपरांत हे रॉड काडी जाय म्हणून डॉक्टरान सांगल्यान 28 वर्सां उपरांत हॉस्पिटलाक गेल्ल्या वेळार कोरोना आसा, कसलीच सर्जरी करिना म्हणून म्हाका पाटी धाडले. फाटल्या 8 म्हयन्यांतावन आमी डिवायन मर्सी ब्रदर प्रकाशाच्या मागण्यांत कुटुंबा समेत भाग घेवन आसा. आमी ब्रदर प्रकाशाक पिटिशन धाडिल्ले. तांणी आमकां वर्ड ऑफ गॉड दिल्ले. सिराक 38 वर्स 9, साम 6 वर्स 4 आमी मागून आसल्या. साम 91 वर्स 11 सांगल्या प्रमाणे तुज्या सगळ्या वाटांनी तुका राखच्याक आपल्या दुतांक ताणें आज्ञा दिल्या. म्हणल्या उतरा प्रमाणे त्या हॉस्पिटलांत वावर करच्या एका नर्सांक आमकां मेळाशें केलें. 1.5 वर्सां तावन राखून आसले आमकां 2 म्हयन्या भितर हॉस्पिटलांत एडमिशन मेळ्ळें आनी म्हजी सर्जरी ऑक्टोबराच्या 28 बऱ्यान जाली. आतां हांव बरी आसा.
तशेंच म्हज्या जिणेंत आनी आमच्या कुटुंबांत देवान केल्ल्या सर उपकारा खातीर आनी आशिर्वादा खातीर हांव धन्य देवाक काळजांत अर्घा दितां. म्हज्या सर्जरी वेळार म्हजी जतन घेतिल्ल्या डॉक्टर आनी नर्सांचो आनी म्हजे खातीर मागल्या सर म्हज्या कुटुंबाच्या सान्यांक आनी मोगाच्यांक देव बरें करूं म्हणटा. आनी आमकां देवाच्या उतरां थंय आनी मागण्या थंय चड आनी चड प्रेरीत केल्ल्या ब्रदर प्रकाश आनी तांच्या टिमांचो हांव काळजांत उपकार बावडटां आनी तांच्या मुखल्या मिसावांत सर बरें मागता. अर्घा तुका जेजू, होगलाप तुका जेजू, स्तुती तुका जेजू, आराधन तुका जेजू, जय जय तुका जेजू. म्हजें नांव वियोला. हांव मँगलोरतान उलयतां. हांव म्हजी साक्ष दिवंक आशेतां. म्हज्या पासपोर्टाचे प्रॉब्लेम्स आसले. म्हजो पासपोर्ट 3 फावटी रिजेक्ट जालो. मागीर हांवें ब्रदर प्रकाशाक पिटिशन घालें. ब्रदर प्रकाशान म्हाका साम 91 वर्स 15 आनी साम 121 वर्स 2 and 3 वाचूंक दिलें. हांव म्हजे मम्मी उट्टू तें सदांच रिपीट करतली. म्हजो पासपोर्ट बऱ्या तरेन रिन्यूवल जाला. हांव देवाक काळजांत ह्या देवड्या उपकारा खातीर अर्घ दिता आनी तशेंच ब्रदर प्रकाश आनी ताच्या टिमाक देव बरें करूंक म्हणटा. थँक यू जिजस, प्रेज यू जिजस, लव यू जिजस. देवाचे उतार म्हणटा गे इजाया प्रवादा पुस्तकांत 26:5 ओळी 20 आनी 4. ताणी उलो मारच्या आदी हांव जाप दितलो. ताणी उलो मारच्या आदीस हांव जाप दितलो. पळया म्हज्या मगचनो, आज आमी कितें उलोवन आसा, कितें आयज चिंतला, आज कितें आमची चिंता आसा, जायते पळय आमी जायते चिंतून आसता. आज देवाचे उतर म्हणटा की आज तुमी उलोवन आसच्या आदीस हांव जाणा जावन आसा. ती उलोवन आसतानाच हांव आयकतलो. आज हांव आयकतलो. तुमकां बापूर बायची हे टेस्टमनी भाव पावलाची हांगा आसतली. आतां आयकात म्हज्या मोगाचेनो. फाटल्या एक हप्त्या पयले ताणें एका राती म्हाका 10:30 वरां कॉल केलें आनी म्हणा लागलो की ब्रदर दुकां आनी रोडार म्हणा लागलो की ब्रदर म्हजें घर येला म्हाका वता. आनी जायते कश्टांत आमी सांपडल्या. पळया जॉन चॅप्टर 1 वर्स 45 to 50 पळय एकडी बर. आनी तो म्हणा लागलो जायते कश्टांत आमी सांपडल्या. आज येला जाता आमचें घर. आमी खंय वेळचे कळना. आमी कश्ट आमी लॉन घेतले वय. आज आमी कश्टाक सांपडल्या. ते लॉन भरूंक आमच्यान जावना आनी ते दसपळ जावन आसलो. जाल्यार कांयच भियेनाका. सटन बायबल वर्स दिले कित्याक निराधारांचे मागणे तो आयकता. निराधारांचे मागणे तो आयकता. खंडीत जावन देव तुका वार्ता कयतलो. खंडीत जावन भियेनाका. ह्या राती देव तुजेले उलयतलो आनी देव तुका आदार दितलो. म्हज्या मगाचे न्हू ताका सगळी रात टेन्शनान आसलो. कितें करचें म्हण कळीत ना. फाल्यां 11 वरां बँकाची येतात आनी सगळे कन्फ्यूज जावन आसलो. आनी सगळी रात देवाची उतार तो रिपीट करून रावलो. देवा आमकां वास जाय. आज आमचे मागणे आयकून घे. आज तूं जाणाय आमच्या विशयान. म्हज्या मगाचे न्हू ताणें एक 12 वरां म्हाका एक फोन कर म्हणा लागलो की दनपारां ब्रदर देवान आमच्या जिवितान वर्ती अजापा केला. कित्याक म्हळ्यार सकाळी उठता आसतनाच आमच्याच एकलो कोणी फ्रेंड आनी ताका कशें कळीत जाल्यार आमी नेणाव. तो म्हणालो तुमकां आतां पयशांची गरज आसा, 1 लाख रुपया आमी धाडटा. 1 लाख रुपया ही आमचे घे आनी आमकां पाटी नाका. आनी कोणी एकल्यान ताच्याच कुटुंबादारान 2 लाख रुपया ताका अरेंज केले आनी 3 लाख रुपया 11 वरां भितर तांच्या हातांत हाडपा वयले. हालेलुया. नातानएलाक जेजू म्हणटा की नातानएल तूं एक खरो इस्रायल घर जावन आसाय. आनी आंजराच्या फिलीप मॅचा पयले आंजराच्या रुखा मुळान जे कितें तुवें उलयलाय हर एक हांव जाणा. म्हज्या मगाचे न्हू जायते बडे सांगतात आमी इतले मागणे केले. हांगा देवाचे उतर म्हणटा की आमकां तुमी कितें मोतीत टेन्शन घेवन आसात, खंयची चिंता तुमी आठवून आसात, खंय कन्फ्युजन आसात की खंय इरायन आसात की असमाधान आसात की हे सगळे हांव जाणा. म्हज्या मगाचे न्हू कित्याक देवाच्या दोळ्या मुखार साफ सगळे उक्ते आसा. कित्याक देव आपल्या परजेचो मोग करता.
देव आपल्या परजेचो मोग करता. देव आपल्या परजेचो मोग करता. घरात या भावाक म्हज्या मोगाचेर पळयाचे टेस्टिमनी पयलीं आयकून घ्या ताच्या मागीर हांव परतून कंटिन्यू करता. अर्गां तुका आसुमिया जेजू वगडाप तुका आसुमिया जेजू हालेलुया हालेलुया. हांव मंगळूर तावन पावल उलयतां. एका हप्त्या तावन हांव मस्त घराच्या राणा बाबतींत मस्त टेन्शनार आसलो. बँकाच्यांनी जेफ्ती नोटीस जारी केलें. हांवें ब्रदर प्रकाशाक मागोवंक सांगलें म्हाका ह्या अनवरांतल्यान राख म्हूण. ब्रदरान म्हाका किर्तन 121 130 वाचूंक सांगलें. बँकाच्या घरा येयल्या वेळार कांयच तोंदऱ्याची खरी नासें. म्हाका 3 लाख बरीचें मेळ्ळें. हांवें देवाचेर भरोसो दवरून मागतालो. 10 वरां तावन 11:30 भितर 2 लाख एकल्यार दुबाय तावन धाडटा म्हळें. आनीक अपरिचीत एका मनशान 1 लाख रुपया हाडून दिलो. त्या मनशाक हांव वळखून येनासलो आनी ते पयशे म्हाका फाटीं दिनाका म्हळें. वते अजाप केल्ल्या धन्या देवाक हांव काळजांत अर्गां दितां. आनीक ब्रदराक ताच्या टिमाक देव वर्त्या बेसांवांनी बरोवन मागतां. अर्गां तुका आसुमिया जेजू वगडाप तुका आसुमिया जेजू हालेलुया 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 हालेलुया. पळया म्हज्या मोगाचेर त्या स्वताची कंत बेजाराय इराराय जेजू जाणा जालो. निराश्रिताचो आसरो तो जावन आसा. निराधाराचो आदार तो जावन आसा. आनी देवान त्या घरांतून भायर वचूंक दिवना. त्याच घरांत देवान ताका रावोंक फावो केले. प्रेज द लॉर्ड. प्रेज द लॉर्ड. आमची गरजो तो जाणा. आमची कश्ट तो जाणा. आमची अस्कत तो जाणा. पळया म्हज्या मोगाचेर लाजरसाक मरण पावल्या वेळार त्या भयण्याक भावाची गरज आसली. हमेशा न्ही जाफरो थोड्या दिसाक. आनी जेजू तांचे सगळे दूख जाणा जालो आनी म्हणटा की लाजरस भायरे लाजरस भायरे. हांगा नातानएल सांगता पळया. नातानएल तो फिलिपा मेळच्या पयलें तुवें कितें पुरा त्याचो चिंतून आसताय उलोवन आसताय डिस्कस करून आसताय ह्या सगळ्या विशयान हांव जाणा. प्रेज द लॉर्ड. प्रेज द लॉर्ड. प्रेज द लॉर्ड. म्हज्या मोगाचें चिंती नाका देवाक कांय कळीत ना म्हणून. हर एक तुमचो हुस्को देवाक कळीत आसा. हर एक तुमची गरजो देवाक कळीत आसा. त्या खातीर परत पळया म्हज्या मोगाचेर लूक चॅप्टर 6 वर्स 6 to 11 एकडी पळया आमी. अनेक साबत दिसा जेजू सिनागोगान भितर सरलो आनी शिकोवंक लागलो. थंय उजवात आकुडलेलो एक मनीस आसलो. आनी साबत दिसा जेजू कांय बरो करीत काय म्हूण आकुडलेल्या व्यक्तीच्या जिवितांत ताजो हात नीट जावची गरज. कितले वर्स तो सफर करन आसा कश्ट आसा ताचो हात असोच आसलो. आनी तो चिंतलो जावं कोण म्हाका बरो करीत म्हणून. आनी जेजूक ताची चिंतना जाणा जावन जेजू त्या बरें करचे चिंता आसतना हांगा पळया. पूण जेजून तांची चिंतना जाणा जावन आकुडल्या हाताच्या मनशाक म्हळें उठ आनी मुखार येवन हांगा राव. फारिजेव शास्त्र चिंताली जाफरो आज शाबत दिसा हो काय बरो करीत म्हणून चिंतून खाली पॉइंट सोदून रावल्या फारिजेवाक आनी सगळ्यांक पळोवन जेजू कितें करता त्या आकुडलेल्या व्यक्तीचेर आकुडलेल्या हाताच्या व्यक्तीचेर एक दयाळ करणी करूं. दयाळ जेजू काकुळदार जेजू फुडें वेता आनी आकुडलेल्या हाताच्या व्यक्तीक सांगता तुजो हात नीट सोड कित्याक कितल्या वर्सां तो कश्ट आसा. हालेलुया हालेलुया. म्हज्या मोगाच्या न्हू आमच्या जिवितांत आज देवाचे उतार आज कांसो दवरया. जेजू आयला म्हाका आनी तुका बरें करूं. जेजू आयला म्हजे आनी तुजे कश्ट समजून घेवं. जेजू आयला म्हजी आनी तुजी दोळ्यांतले दुकां पुसून काडूं. जेजू आयला म्हजें तुजें उणेपण पयस करूं. त्या खातीर आमच्या सगळ्या काळजांत आमी जेजूच्या सांगात रावूंक जाय. कशें पावलाची टेस्टिमनी तुमी आयकल्या तशेंच म्हज्या मोगाचेर आज आमच्या हर एक खंतीक दुखाक इराराय बेजाराय जेजू एकलोच आदार जावन आसा. त्या खातीर जिवन दिवचें उतार हर एक दिसा वाचया. पावल म्हणा लागलो की सगळे रात हांवें देवाचे उतार वाचले आनी कंटिन्यू रिपीट केले. सकाळीं उठता आसतना सोम्यान वर्ती अद्भुतां अजापां आमच्या जिवितांत केला. तसोच सोमी जेजू क्रिस्त आमच्या जण एकल्याच्या जिवितांत अजापां करतलो जावन आसा आश्चर्य करतलो जावन आसा. त्या खातीर आमच्या जिवितांत दिसान दीस बुलोवण्याक वायटाचे सांगातपण हाडूंक आनी प्रत्येक देवातून भावार्थ उणें करूंक आमच्या भितर बुलोवचो एकलो आत्मो आसा की तो जावचो देवसराचो आत्मो. त्या खातीर त्या आत्म्यांतून आमी भायर येया.
त्या आत्म्या आमच्या जिवितार इन्कार करया आनी कंटिन्यू आमच्या समया सांगात आमी रावया कित्याक तो आमच्या आयुश्यान हर एक घडीत जाणा हर एक वेळार जाणा त्या खातीर देवाचे उतार म्हणटा की आमकां परत एक पटी पळया म्हज्या मोगाचे न्हू लूक चॅप्टर 9 वर्स 46 to 48 पर्यंत पळया एक पावटी आपणा पैकी कोण ओढ या विषयांत शिसामदले एक तेर्क उठले तांचे मतीन कसले आलोचना गुंगतात ते जाणा जावन जेजून एक ल्हान भुरग्याक आपयले जेजूच्या शिसामध्ये असले तर्क उठलो की कोण ओढ मुज्या अंत आज कोण ओढ हांव ओढ की जेजू सांगाता अनेक लोक ओढ की म्हणून तांचे मध्ये तर्क चलो आसले तांचे मध्ये घुसपण जावन आसली इराळे भोगून आसले जेजू कितें तांची चिंतना जाणा जाल्लो जेजू हर एक वेळ जेजू हर एकले चिंतना जाणा जाता म्हणून फ्रूप साक्षी जावन आसा आनी तूं पळय परतून वाचचें तें सामी सुटायन वाचया एक पावटी आपणा पैकी आपल्या पैकी कोण ओढ या विषयांत ओढ म्हूण ह्या विशयांत शिसामध्ये एक तर्क उठले एक तर्क उठले जेजूच्या मुखार हांव ओळखी पेद्रू ओळखी जो कोणी जावं फ्रो तांच्या मध्ये तर्क उठले तांचे मतीन कसले आलोचन्यो तांच्या मध्ये असले आलोचन्यो गुंतात ते जाणा जावन असले शिसा मध्ये असले आलोचन्यो कित्याक रात दीस शिसा सांगतात आस जेजू सांगता असल्या शिसांनी अशें चिंता आसतना जेजू के सगळे तांचे चिंता कळीत जाले जेजून एक ल्हान भुरग्याक आपयले आनी ताका आपणा सरशी उबे करून तांच्या लागीं म्हळें तांच्या मध्ये म्हळें जो कोण या ल्हान भुरग्याक म्हज्या नांवान घेता तो म्हाकाच घेता पळय आपुरबायेची एक घडीत जेजू त्या स्वते दवरता त्या खातीर म्हज्या मोगाचें नांव पावलीचे घडीत तुमच्या मुखार दवरले जेजून ल्हान भुरग्याचे घडीत दवरले म्हज्या मोची कित्याक घडिता द्वारी आमचो भावार्थ आनी आमी घट करूंक जाय गणिता द्वारे आम्ही समेच्या लागी रावूंक जाय गणिता द्वारे हर एक वापरे द्वारे म्हज्या मोगाचें हर एका सांगण्याद्वारे म्हज्या मोगाचें आमी जेजूच्या मोगा लागी रावूंक जाय हांगा इतले टेस्टमेंट तुमी आयकतात कित्याक म्हळ्यार देव आमचो मोग करता त्या खातीर आज जे कितें उलयला तुमी जे कितें मतीन चिंतला सगळे देव जाणा तो धनीस आयचो दीस आशिर्वाद करूं दी आमचो हात आमच्या काळजांत दवरया मोगाळा जेजू आज आयच्या दिसा तुका आमी अर्गयता आसतना आमच्या मदीं जायते विचार आनी चिंतना आसात जायते उण्यापण आनी जायते इराराय अडखळ्यो आसात जायते कन्फ्युजन आसा आमी जायते वेळा सकयल पडचो अनुभव आमकां भोगून आसा समेय जेजू आयज एग्जामीच्या सगळ्या भुरग्यांक हांव तुज्या मुखार भरता कितल्या भुरग्यांची एग्जामी चलून आसा तांकां तुज्या पवित्र आत्म्यान भर समेय कोणी आज भायर वचूंक टिकेट आसा तांची विजा आसा टिकेट आसा एअरपोर्टा वेतना भियातात ती पॉझिटिव्ह म्हणून रिपोर्ट येता म्हणून तांचो सगळ्याचो रिपोर्ट नेगेटिव्ह कर जेजू जेजू आज मागता कोणें कार्य हात घाला आनी ह्या दिसांनी भुरग्यांची एग्जामी सुरू जाला भुरग्यांची इस्काला सुरू जाला सगळ्या भुरग्यांक राख जेजू आज कोणाचें कार्य आसा ते कार्याचेर आशिर्वादीत कर जेजू आनी मागता म्हजे जेजू जण एकल्यांक तुज्या बेसावांनी आयचो दीस भर जण एकल्यांक तुज्या कुरप्यान भर म्हणून तुज्या लागीं परतून मागता आमेन प्रायज द लॉर्ड म्हज्या मोगाचें न्हू आयच्या दिसा परतून आमी देवा अर्घ दिता आसतना हांगा 4 टेस्टिमनी आयकुया तो दीस तुमचो जण एकलो आयचो बेसावांचो जावं दी म्हणून मागता आमेन प्रेज द लॉर्ड हांव डायना बँगलोर तावन म्हज्या मम्मेची 2 साक्स दिवंक आयशेता पयलीं तिच्या दोळ्यांचें कॅटरॅक्ट ऑपरेशन आसलें तें शाबीत तरान जालें आनी एक साक्स तिका पोट पुगोनशें येवन दाक्तेरा कडेन टेस्ट करतना फॅटी लिवर आनी हर्निया प्रॉब्लम आसात म्हूण सांगून 15 दिसांक डायट आनी वखदां बरोवन दिल्लीं आमी सर्वां 3 वरांच्या मागण्यांत भाग सदांच घेता आमी ब्रदर प्रकाशाच्या प्रेयर ग्रुपाक रिक्वेस्ट धाडलें तांणी मागता म्हूण बसयलें आनी तांणी दिल्लें वर्ड ऑफ गॉड आमी सदांच रिपीट करन आशिल्लें 15 दिसां उपरांत दाक्तेरान चॅक करतना आतां कांय प्रॉब्लम नात म्हणून ह्या खातीर धन्या देवाक अर्गां दिता आसतना आमचे खातीर मागिल्ल्या ब्रदर प्रकाश ताच्या टिमाक आनी ताच्या कुटुंबाच्या सर्वांक देवाची निरंतर आशिर्वादां मागता प्रेज यू जीजस थँक यू जीजस लव यू जीजस I want to give this testimony of my brother Gresham. He is 4 years old. On 7 November, he was suffering from cold and cough. We sent petition to Brother Prakash to pray.
He sent word of God. Psalm 6 verse 2 and Psalm 30 verse 2. We repeated word of God daily. On 24th of November, Jesus healed my brother. Thank you, Jesus, for healing my brother. And also Brother Prakash to continue his prayer services. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Precious Jesus. Hallelujah, Jesus. Praise the Lord. म्हजें नांव क्लियान जोशुआ डिमेलो. हांव मंगळूरतान उलयतां. हांव म्हजी साक्षी दिवंक आशेतां. फाटल्या दिसा म्हाका सोमा उलोवंक जायनासलें. देखून म्हज्या मम्मीन बेजर प्रकाशाक कॉल केलें आनी बेजर प्रकाशाक उतर दिलें. जेरेमिया 17:14 सेरेस्परा म्हाका बरो कर आनी हांव बरो जातलो. म्हजें तारण कर आनी म्हाका तारण मेळटलें कित्याक हांव तुजी स्तुती करता. हांव सदांच म्हणटालो. आतां म्हाका सोमा उलोवंक जाता. त्या खातीर हांव जिजू करकां दिता उपकार दिता. थँक्यू जिजस. प्रेज जिजस. हालेलुया हालेलुया हालेलुया. हांव बिन्नी मुंबयतावन म्हजी साक्ष दिवंक आशेतां. म्हज्या दोळ्यांचें कॅटरेटाचें ऑपरेशन जाल्लें तें म्हाका समान जावंक नातलें. दिश्ट समान नातली. दोळो उजो येवनसो उलपवचें तोपचें आसलें. म्हाका पळोवन मस्त कश्ट जाताले. आमी ब्रदरातावन वर्ड ऑफ गॉड इसारन जुवांव 14 किर्तनांत 33 वोळ मागोवन आसलें. ताच्या उपरांत दोळे चॅकअप करतना रिपोर्ट सामा आसा म्हणलें. आतां म्हाका बरें दिसता. म्हज्या दोळ्यांचे प्रॉब्लेम समान जाल्यार हांवें साक्ष दिता म्हणलें. म्हाका गूण केल्ल्या दुनिया देवाक हांव अर्गां दितां. म्हजी दुसरी साक्ष. म्हजी गोमटी फाटल्या सायडीन मस्त दूख आसली. तिसीन निशीन गुवंक जायनातलें. न्हिदोंकी मस्त त्रास जाताले. ब्रदरान शिकोवचें मागणें हांव 3 फावटी वाचून आसतालें आनी मागणें करतालें बरोवन दवरतालें. हेपटी मागणें जाल्ल्या तक्षण हांवें बायबल म्हज्या गोमटेर दवरलो आनी मागलें. आतां म्हजी गोमटी दूख जेजून गूण केल्या. म्हाका गूण केल्ल्या दुनिया देवाक हांव अर्गां दितां. अर्गां तुका जेजू. होगळाप तुका जेजू. हालेलुया हालेलुया. आनी म्हज्या खातीर मागल्या ब्रदराक मागणें ग्रुपांच्यान मस्त देव बरें करूं.